याद निकाल क्यों कहती हूँ, अमी गायन कोरिया गायनत सॉन्ग A22 A22। बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन। जो आसा, जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाड देवाची कृपा आणि शांती तुमची सवी आसो। प्रतिच्या भयणी भवनो, देवाची कृपेची बेसवां दिसाच्या दिसा आमच्या जिवितांतून भोवंक आयचो सेवा दोन करीतपणी आमकां उगडास करता। आणि जायते पावटी आमच्या जिवितांत आम्ही आमच्याच जिविताचेर आम्ही पातयले हांव देव जे आमच्या जिवितांत करता ताचेर आम्ही जायते पावटी विसर घातला असले आणि हेर चुकीचे वेळार देवा लागीन आणि एकामेका लागीन आम्ही बक्षणे मागूया। जेसो आमी भोव सोक्त पूण तुजी कृपा आमकां पुरो, तूं जा आमचें बळ आनी गोठाय। सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुरपद वेदार दियो आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुक्सूंक आमकां सासनांच्या जिविताक पावूंक आमेन। प्रार्थुया। ह्या मिसांनी ते सांग पयलें ते सांग ओल्गा फिगरेदो द सुजा तिसरे वर्साचो उगडास आनी दुसरें ते सांग जोझफ एंथनी कारास्को पयले वर्साचो उगडास। देवान तांकां बेगीनूच सासणाचें सुख फाव केल्या पुरो म्हूण आमी मागूया। तशेंच आपलो वाडदीस पाळटात रेबेका लोब, डॉमिनीक डिसुजा, बर्नर्ड मेंडीस, विक्टोरिया लोबो, मथायस फेर्नांदीस आनी आपलो काजाराचो दीस पाळटात पिटर आनी इनासीन पेरेर। देवान सगल्यांचेर आपली भरपूर कृपेचीं बेसांवां ओतयल्या पुरो म्हूण आमी मागूया। देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ कधीच चुकोना, नोश्टें तें सगलें आमचे तांय पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगलें आमकां दी। हें आमी खालत्या काळजान मागता। आमच्या सुमिया तुज्या पुता वरवीं
तो करो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आणि राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक आमेन. भागेवन पावलून तिमोताक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाला आनी तो दाविदाचे कुलयेत जावन जल्मला म्हूण मनान दवर. हें हांवें पोरगोटलोलें शुभ वर्तमान आनी ताचे पासत हांव गुन्यांवकार कसो कोश्ट भोगतां. होय बोणकोनीत पोरयान गेलां पूण देवाचें उतर बांदून घालूंक जायना. देखुनूच देवान बिचल्यांत तांकां सोर्गीचें सूख आनी क्रिस्ता जेजू सोवें आसा तें तारण मेळचे खातीर हांव हें सगलें तांचे पासत सोसनिकायेन भोगतां. हें म्हुणप सारकें. ताचे सोंगी मेल्यांव जाल्यार ताचे सोंगी जियेतोलें हांव. तीर गोट आमी रावल्यां जाल्यार ताचे सोंगी राज चिकतोलें हांव. आमी अविस्वासी जाल्यार तो मात विस्वास सांबाळटलो कित्याक आपणाक आपलीच ओळख ना म्हूण ताच्यान म्हणून नजो. सोरेस्परा हुजीर गोवाय दिवन ह्या वस्तू विशीं तांकां शिटकाय. उतरांचो विवाद करूं नाका. तो आनी कित्याकूच उपकारना बगर आयकतल्यांचो नाश करूंक. कोश्टां आडकोळींनी जैतिवंत जाल्लो मनीस आनी आपल्या वावरा पासत लोजेक पडना पूण उफराटी स्वताचो संदेश विस्वासीपणान पोरगोट्टलो तसलो वावराडी देवा मुखार जावंक जाता तितले प्रयत्न कर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. सगळीं म्हणूया तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. तुज्या मारोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोग. सगळीं म्हणूया तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. सोरेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. सगळीं म्हणूया तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. ताजो करार सांबाळतल्यांक आनी ताज्यो आज्ञा पाळटल्यांक सोरेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वासपणाच्यो. आपली भक्ती करतल्यांक सोरेस्पोर आपलें कालीस उगडटा. फकत तांकां आपल्या कोरराची तो ओळख दिता. सगळीं म्हणूया तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्परा. उडगोराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Tuji sumrut sambalung maka shikoy ani sogle kalzan hau ti paltolo. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvespor tumche sovyaso. Tumche sovyaso. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें
सुवर्तमान महिमा तुका सुमिया। एकदम दोन शास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगळी आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले। जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इज्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव, एकलोस सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो। ही पयली आज्ञा। पूण दुसरी एक आसा ती, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो, हाचे वून व्हडली आज्ञा आनीक ना। आनी दोन शास्त्रांनी ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बोगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणान सांगलें। सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो मोग करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप, सगळ्या समर्पणा आनी बलिदाना परो सोदीक व्हरतें। ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळयन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राजातान पयस न्हय। आनी ह्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें। जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान ये। प्रतिच्छा भयणी भवनो, आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमी जायतें करता, अदी करून आमी गोंयांत गोंयकारां आमचे देवोत्सवां सुबेज जिवितांत साईबीण मायची दुसऱ्या सांतां भक्तांची कितलेशेंच, आनी आमी जायते फावटी जे सुवातेर नोवेनां चलता, फेस्तां चलता, थंय आमी सगल्याक धांवता, आनी जायते फावटी असलें आमचें देवोत्सवां फकत बायल्यानूच बायलीं सोडता, जिवितांत कांय बदल न्ही हाडना। आनी ताका लागून त्या काळांत इज्रायलाक जो भुरगो जल्मता ते ताच्या काळजांत तीं उतरां घालतालीं, सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बळान ताचो मोग करप देवाचो ही शिकवण आसली। आयक इज्रायला, आवय बापूय जावं जाणटीं, आवय बापूय तरणाटीं, भुरगीं जल्माक येता हें जाणा जावंक जाय आसलें ताणें। हें मागणें तांच्या रोगतांत भितर सोदतालें तें, आनी खंयच्या वखदार कोणेंय विचारल्यार धाकटुलीं भुरगीं पासून सांगतालीं, कित्याक हें तांकां शिकयलेलें। आनी इस शिकोण जेजू आयज आमकां दिता जिवितांत, आमी सगळ्याचेर विसर घातलेलो आनी हेंच आमच्या जिवितांत आमी केलेलें जाल्यार जें जेजू सांगता मोग देवाचो मोग पेल्याचो, हेंच आमच्या जिवितांत आमी केलेलें जाल्यार आयज समाज दुसरो आसपाचो, आयज शांती वचपाची ह्या समाजांत। आमी जाणा ह्या दिसांनी अमेरिका काक्या उजो पेटलेलो आसा, कित्याक रसिजम चलता तिंगा काळ्या गोऱ्या मदें, आनी एका मनशाक मारलो म्हूण कितले आख्खे अमेरिका आयज उजो पेटलेलो आसा, सगळे स्टेट्स आनी थिंगासनूय भायरूय वेता, आतां सगळे प्रोटेस्ट करता भायल्याय देशान दुसऱ्या। तेंच तें मोग देवाचो मोग एकामेकाचो हेंच आमच्या जिवितांत आमी जियेलेलीं जाल्यार समाज सोबीत शांतितायेन खुशालकायेन आमी अनुभवंक पावपाची, आनी हें आमी विसरता आमच्या जिवितांत। दुसरें जायतें करता आमी आमच्या जिवितांत, करूंक नाका ते वस्तू पासून आमी आमच्या जिवितांत करूंक पावता, पूण गरजेची वस्त जी जेजून सांगल्या ती आमच्या जिवितांत आमी पाळिनात। 2000 वर्सां जालीं जेजू ह्या संवसारांत येवन आनी हेंच जेजून आमकां शिकयलेलें, पूण आमी जिवितांत जियेना। उरलेलीं सगळीं देवोत्सवां आसा तितलीं संवसारांत आमी करतल्या, पूण जेजून शिकयलां, सायबीण मायन शिकयलां तें जिवितांत पाडूंक
आमचे लगीन घडना फकत बायलो दबास आनी तेंच आयज जेजू ग्रास करता मोग देवाचो मोग पेल्याचो संसार दुसरो गायन करुया C 39 सोऱ्या बोरी तुका बापा निरो दोरी आमका दिता जेजू बोरी आमका दिता जेजू बोरी बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मासो गोसांव दी सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सोदां चिटको रावनी बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मासो गोसांव दी सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सोदां चिटको रावनी म्हज्या भयणी भवनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपुतवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्रतेच्या देवाक सर्वस्पोर मानून घेवंक काकलूच सर बापा तुजेर पातयोन तुका भेटोवणी करच्याक इवेदी भोंवतणी आमी जमल्यांव दया करून आमची पातकां बघूस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं आमची काळज उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मोरोन समोरमतां जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोट्टांव तीर बोरवाशान ताचें मोहिमेवण डेण्याक ओत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारतांव पवित्र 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 बाबा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेणी पवीत कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेश घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरीन जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेश घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी ससनी करारचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडास साक करात
बावर्तत सो गुट पुर्गो ठूया सुभ्या जीसु आमी हो डोकाता आनी एकल सीन रेंदियेता इत्रे पाटी तू वोई बोवानी सो आमी तुझे बापा जिजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीताचो हुंडो आनी सर्वणेची कालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जिजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे यादनीकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय मनोजवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर ओल्गा फिगरे द डिसूज आनी जोसफ एंथनी कारास्को आनी जायतीं आमची भावां भयणां कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंसाक संपडलेलीं आसा आनी कितलीं जाणां मेल्यांत तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें प्रज्वलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता ह्या दुयेंसांतली आमकां वाटाय आपले वाडदीस पाळटात काजाराचो दीस पाळटात जाणीं ते जाणीं मागूंक लायलां जाणीं मागूंक लावना जांकां उगडास आसना सगळ्यांचो आमी उगडास करता तांकां तुज्या कृपेचें बेसांव आनी बोर आंकपार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जे भाग्यवंत धरून दिता आनी सोड काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्यां भोगतां बाराबोर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू उठाई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन जेजून आमकां बाप म्हणूंक शिकयलां खरीतपणी जो मनीस देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करता ताची सवें जायतीं करपेचीं बेसांवां अणभोवंक पावतात आमी आमच्या जिवितांत असल्याच जिविताक वेंग मारूंक जेजून शिकयलेलें मागणें आमकां दोरेकेकल्याक बोड जावं आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय संकाय येवंक तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो संकादी आनी आमी आमचेर सेल्यां भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय नेम पडून दिवं नाका सर्वेस्परा सर्वायडांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सोऱ्या कातांतली वाटाय सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दस घाल आनी तुजें कशें परमणें तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवया सो एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिरी सोसराचे पाप कटरे आमची काकूत कोर देवाची शिरी सोसराचे पाप कटरे आमची काकूत कोर देवाची शिरी सोसराचे पाप कटरे आमका शांती दी ओजोन असा जेजू देवाचो पूत करीतपणी आयज आमकां मोग देवाचो मोग पेल्याचो इतलेंच जिवीत आमी जियेल्यार कितलीं सुखी कितलीं खुशाल कितली शांती आमच्या जिवितांत वचतली हो जेजूचो उलो जिवितांत पाळटा तितली आमी सुभागी
गायन करिया D9 D9. मुझा जेजू तुम पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव तुजो मोग करतां जेजू, म्हज्या काळजांत आनी ओत्म्यांत यो जेजू. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू. म्हजो ओत्मो तुका तानेला, म्हजो ओत्मो तुका घेवंक भुकेला. तुज्या पवित्र जेवणांत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत यो. तूं आयलोय म्हूण सोत मानता आनी तुका काळजांतान आर्गां आनी महिमा दिता जेजू. म्हजे संगाता सदांच राव आनी म्हज्या काळजांत विराट कर. म्हाका तुजे सरशिलो पयस सरूंक दिवं नाका. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीनारे रोगतां तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर सोतान आनी कोण्यांनी तुजे टांय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलोय. हे आमी मागता ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं. मागणें. सर्पद्वेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेसपिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशे येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तल्या विज्ञानांक एक गुणाधीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दोन तारखेर तुमी म्हजे पासत मागले म्हूण हांव सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. सर्वीस पोर तुमची सवे आसूं. हांव सर पदवेदार. देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद. दुर्दिसा दुर्गोडी आमच्या जिवितांत आमी देवाची कृपा आमी अनुभवूंक आनी उदे करून देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हेंच आमच्या जिवितांत आमी जिवंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. गायन करया F13 F13. कुशल सोदांस आमी भोवचे, कुशल दादोस आमी रावचे,
Bavoina ci vid e core,